हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. सगळी बरी आसा न्ही? बरेच आसपा जाय. आमी बी सगळी बरी आसा. देव बरो दीस दिव तुमकां. आनी आतां 10:30 जावपा येयला. मातशें लेट जालो ब्लॉग चालू करपाक. सो आतां कपडे बी हांवें फुगो घातले, सारण बिरण मारली, च्या बी घेतली, बायक बी दूध बी घातलें. सो आतां तेगे न्हिदपा तयारी जाता. तुमकां दाखयता रावता. TV पळयता. त्यात जेमे गेला ते रडटाले. सो हांवें म्हणलें व्हिडिओ एक स्टार्ट करया, एक घालया व्हिडिओ सकाळचो. मागीर हांव बिजी उरतलें न्हू, ते न्हिदले काय मागीर म्हाका कपडे बी धुवपा जाय. कपडे बी आयज धुवपा जाय म्हाका. काल हांवें कपडे धुवंक ना. हांव पयऱ्यान धुता, कित्याक पावसाचे दीस न्हू. मागीर म्हाका थंडी भरल्यार ते धाकट्याक बायक थंडी जातली. तेका लागून हांव पयऱ्यान धुता. आयज धुले, फाल्यां धुयना, परवा धुता. सो हांव तुमकां नॅक्स्ट व्हिडिओ मागीर करता. बायक न्हिदयता आनी मागीर बारीक बारीक कामां सगळीं क्लियर करून घेता. सो मागीर मेळया. हाय फ्रेंड्स, आतां पप्पा बी म्हाजो घरा आसा, म्हळ्यार येयला कामा वयल्यान. सो म्हाजी मम्मा आसा ती रांदता आनी म्हाजो पप्पा आसा तो TV पळयता. म्हाजे बारकेले बाय आसा ते न्हिदला. सो म्हाजो पप्पा बिग बॉस पळयता. तुमकां दाखयता. फ्रेंड्स, हे बिग बॉस पळयतात. फ्रेंड्स, म्हाका आतां कळ्ळें कितें जालें. मम्मान एक व्हिडिओ केलो म्हाका फूल डेयाचो काल दाखयल्ले पळय तो. तितून मागीर अर्द्याकूय वायट येता. सो हें कितें जालें काय आमकां. आमी डावनलोड्स फूल केल्लेले. आमचे जेवणाक आयज चपाती करता मम्मा आनी बिटरूटाची भाजी. तुमगेर कितें केलां तें आमकां कमेंट्सान प्लीज सांगा.